Welcome back to Ingwa News. Range Forest Officer Prakash Naik has disputed the authenticity of viral CCTV video allegedly showing leopard near a compound wall at Biddemal, Goval, claiming it was AI generated. He said the department has evidence supporting its assessment but declined to share details. Meanwhile, trapping operations are underway at two locations following reported cattle attacks, leaving residents seeking clarity over leopard activity in the area. तुम्ही पळयता आमी असो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट केपें हांगा येवपाचें मुख्य कारण म्हणल्यार जे फाटले दिसांनी जो अवेडे कोटमी पंचायत एरिया आसा थंय खंय तरी लेपर्डाचो हें आसा वारंवार तो थंय गोरवांचेर पाडकाचेर एटॅक करता अशी 3 केसी जावन 3 जाणांचें मरण जाल्लें आसा. एक 2 पाडकां आनी एक गाय. ही घटना तशेंच 1-2 दिसां पयलीं एक CCTV फुटेज दाखयल्ली वायरल जाल्ली की लेपर्ड आसा तो खंय तरी ते दुर्गा वयल्यान पास जाता. पूण जेन्ना ही गोश्ट आमी थंय वचून प्रत्यक्षात त्या लोकांक जे गांवांक मेळ्ळे तशें सरपंचाक विचारलें तेणी हेजेर पांय दिले. तेणी सांगलें आसा म्हणून. आयज हीच गोश्ट आमी जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो केपें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो हेड आसा RFO आसा प्रकाश नायक हांकां मेळपा आयले. ते सद्याक आनी कसल्या कामा खातीर ते भायर आसात डिपार्टमेंटाच्या. ताका लागून तांकां फोन केलो. फोनार तेणी आमकां अशें इन्फॉर्मेशन दिलें की जो व्हिडियो 2 दिसां पयलीं लेपर्ड दाखयता वायरल जाला तो खंय तरी AI जनरेटेड विज्युअल आसा अशें तेणी सांगलां. आनी हेतूर खंयचेंय सत्य ना. आनी जे प्रमाण तेणी सांगलां जे फाटले इन्सिडंट जाल्ले आसा थंय 2 पिंजरे तेणी ऑलरेडी बसयल्ले आसा ते ट्रॅप करपा खातीर. पूण काल जो इन्सिडंट आसा खंय तरी AI जनरेटेड ते CCTV फुटेज जी दाखयल्या ती AI जनरेटेड आसा अशी तेंची सांगणें आसा. आनी जो पयरचो इन्सिडंट बिबडेमॉळ अवेडे कोटमी पंचायती जाला तेतूर सत्य ना अशें तेंचें म्हणणें आसा. पूण ह्या गांवांक जो बिबटो भोंवता ही खरी खबर आसा. पूण तो विशय आसा जो CCTV फुटेजचो तो खरेंच तो AI जनरेटेड. लोक ते जे स्थानीक आसा ते म्हणटा खरेंच तो CCTV फुटेज आसा. पूण जेणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तो चॅक केल्लो तेजेर तेंचें म्हणणें आसा हो AI जनरेटेड आसा. पूण अशी दोगांयचें आसा. पूण सद्याक ते गांवांक लेपर्ड भोंवता ही सत्य गजाल आसा. हांव इन गोवा खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर.